सर आयज कार्लोस बीजेपी जॉईन जालो सर रिजॉयनिंग जाले तर हेजेर कितें म्हणूंक सोदता सर तुमी? मी आज कार्लोस आज आमकां जॉईन जाला, ताजे बरोबर ताजे 7 कॉन्सिलरूय जॉईन जाल्या आणि बरें दिसता. आज आमची मोदी का परिवार जो आमी म्हणटात तो आज वाडत वता. आज मोदीजींचें कामूच इतलें व्हडलें आसा की आज भारतानूच न्ही जाल्यार देशभरांतल्यान लोक तांकां आपलो नेता म्हणून मानपाक लागले आणि त्या खातीर आज सगळ्यांकूच दिसता की आपूण भारतीय जनता पार्टीन जॉईन जावप. इतलें मोठें काम जेन्ना चालू आसा तेन्ना आपूण कित्याक फाटल्यान रावप हें म्हाका दिसता सगळ्यांक दिसता. हांव कार्लोसाक जेन्ना आमचें इलेक्शन जालें म्हजो ओपोनंट आशिल्लो आणि ताज्या मागीर पसून हांव ताज्या संपर्कान आशिल्लो. म्हणजे आमी पयलीं पसून सांगत आयल्या की आज देश जेन्ना फुडें वता तेन्ना आमचो वास्कोय खंय फाटीं उरपाक जायना. त्या खातीर आमी सगळे एकठांय जावन आमी डेव्हलपमेंट करया म्हणून. ओपनली ते येना आशिल्ले पूण आज जेन्ना हांव फाटीं तांचे कडेन 1 म्हयन्या फाटल्यान हांव तांकां परत एकदां मेळपाक गेलो. मोदीजींचें मोदी ॲट 202 तांकां पुस्तक दिलें म्हणजे वाचचें म्हूण तांणी आनी तांकां रिक्वेस्ट केलो की आज जेन्ना मोदीजींचें विजन आमच्या भारत देशा खातीर इतलें व्हडलें आसा तेन्ना तुवेंय जॉईन जावचें म्हणून आनी आमी कित्याक फाटीं उरचें काय म्हणून. ताका तांच्या कॉन्सिलरांकूय म्हाका सांगत दिसतालें तेन्ना मिटींग घेतिल्ली तेन्ना आज 2 वर्सां जालीं आमी कॉन्सिलरांक पसून तांकां पयस करूं ना. जरी ते ऑपोजिशनान आशिल्ले आमी सगळ्यांक एकठांय केले आनी आज पयले फावटी आमची वास्को म्युन्सिपालिटी मुरमुगांव म्युन्सिपल कॉन्सिलर 25 कॉन्सिलर एक आशिल्ले. सो आमी कोणाकूच भेदभाव करूं ना. आमी सदांच म्हणटा की सबका साथ सबका विश्वास सबका विकास आनी सबका प्रयास ह्या धोरणाचेर आमी वता आसतना सगळे एकठांय जाले आनी आमी तांकांय पयस करूना. तें तांकांय बरें दिसलें की इवन ऑपोजिशन जावन आमकां पयस करूना आनी ताज्या खातीर आज तांकां निर्णय घेवपाक बरो पडलो की एका सायडीन देश फुडें सरता, सगळ्या कडेन बरीं कामां जाता. आज प्रमोद सावंत गोंयान आमचो मुखेलमंत्री बरें काम करता तेन्ना सगळेंच जेन्ना बरें जाता आनी जेन्ना पुढार सगळो बीजेपीचोच दिसता तेन्ना फाटीं कित्याक रावतले म्हणून आज सगळ्या कडल्यान म्हणजे आज कार्लोसूच न्ही फाल्यां परवां आनी 2 ग्रूप व्हडले ग्रूप आमकां जॉईन जाता काँग्रेसींतल्यान. म्हणजे हे सगळें दाखोवन दिता की आज आमचे लिडर नरेंद्रजी मोदी हाजेर सगळ्यांचो विश्वास आज बशिल्लो आसा आनी त्या खातीर आज हांव कार्लोसाचेंय वेलकम करता आनी तांच्या सगळ्या कॉन्सिलरांचें वेलकम हांव करता. फ्युचरान सर तुमकां हेजो इफेक्ट जावचो ना MLA सिटा खातीर बीन हेजेर कितें सांगूंक सोदता? ना आमच्या पार्टीचें सदांच धोरण आसा. आमी पार्टी पयलीं पसून म्हणटा की नेशन फर्स्ट, पार्टी सेकंड आनी मागीर बाकीचे फ्रेंड्स फॅमिली सगळी थर्ड. सो आमकां नेशन फर्स्ट. आज प्रधानमंत्री देशा खातीर काम करता तेन्ना नेशन फर्स्ट जालें आनी ताच्या खातीर नेशना खातीर आमी सगळें काम करता. पार्टी ही सदांच आमकां दुसरी. सो फाल्यां कितें जातलें आज हांव कितें आसा तो पार्टीच्याच खातीर आसा. आज हांव आमदार आसा. हांव एक सादो कार्यकर्तो आशिल्लो. आज पार्टीनूच म्हाका खंय तरी आमदार केल्लो आसा आनी फुडलीं 3 वर्सां कितें जातलें हें चिंतप म्हाका दिसता मुर्खपणां जातलीं. आनी आज जेन्ना आमकां सगळ्यांक नरेंद्र मोदीचे हात घट करपाक जाय तेन्ना जितले जाता तितले लोक जॉईन जावप आनी ताच्या खातीर आमी सगळ्यांनी एका विजनान काम करप हें म्हाका चड गरजेचें अशें दिसलें. लोकांनी म्हाका 5 वर्सां खातीर निवडून दिला. 5 वर्सां हांव म्हजी कामां चालूच दवरतलो आनी मागिरूय लोकूच डिसायड करतले कितें तें. सो हांव ताजो फुडलो हांव चड विचार करना. हांव आज आमच्या प्रायम मिनिस्टराचे हात घट करपा खातीर हांव भायर सरला म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी हांव खंयच्याय म्हणजे जितले जाता तितली मतां म्हज्या पार्टेक हाडून दिवप हें म्हजें कर्तव्य आसा आमदार म्हणून. आमची टीम सगळी लागिल्ली आसा आनी म्हाका फुडलो विचार करपाची गरज ना अशी दिसता. सर जी तुमची पार्टी आहा BJP पार्टी तुमकां एक मिनिस्ट्री पद बीन अशें दिलां बीन ह्या दिवपाचें आहा फ्युचरान बीन? ना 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 तशें कोण पदा खातीर काम करना हांगा. आमकां एकूच आज आमचें विजन आसा आनी गोल आसा की नरेंद्र मोदीजी थंय परतो 400 पार जावपा जाय. जिखतले हाजे बद्दल आमकां कसलोच डावट ना पूण ते 400 पार जावपा खातीर आमी सगळे आज जुटून काम करता. ताच्या खातीर हें मेळटलें म्हाका तें मेळटलें न्ही. आमचो एकूच गोल आमचो प्रधानमंत्रीचें जें विजन आसा विकसीत भारत तें पूर्ण करपा खातीर 400 पार म्हणजे 400 सीट आमी पार करपाक जाय इतलेंच हें आसा. इतलें हांव सांगता. तर आतां अपकमींग लोकसभा इलेक्शन आहा हेजी सर तयारी कशी कितें तुमच्या थंयसर चलता? भारतीय जनता पार्टीची तयारी ही लास्ट इलेक्शन कवर जालें तेन्ना पसून चालू आसा. म्हणजे प्रत्येक पार्टीचे कार्यक्रम घराघरांनी व्हरप आमची म्हाका दिसता ही एकूच पार्टी आसा जी फक्त इलेक्शना पुरती काम करना. जाल्यार इलेक्शनाक आयले की तेन्नाच काम करप अशें आमची पार्टी करना. वेगळ्या वेगळ्या रुपान तांचे घरा कडेन वचप तांचे आमचे पार्टीचें जें धोरण आसा अंत्योदय म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत प्रत्येक स्कीम पावपा जाय प्रत्येक बेनिफीट पावपा जाय हें पळोवप आनी ताच्या खातीर वेवस्थीत मॉनिटरींग आमची पार्टी करीत आसता. आनी त्या खातीर आज आमकां इलेक्शनाक आमी केन्नाय रेडी आसता इलेक्शनाक वचपाक.
आज तुम्ही पळयत जाल्यार आमचे बूथ प्रमुख आमचे मंडळ बुथाचे सगळे लोक 50 प्रमुख म्हणजे मायन्यूटांतलो मायन्यूट कार्यकर्तो पासून आज रेडी आसा, ऑन द फील्ड आसा, कामां चालू आसा. अशें न्ही की आतां वचून आमी कामां स्टार्ट करतले. आज हांगा जेन्ना तुमचे कडेन हांव उलयता कोण तरी थंय 50 प्रमुख खंय तरी कोणाच्या घरा बसलो आसतलो, कितें काम करतालो, मंडळाचो कोण तरी आनी खंय गेलो आसतलो. भारतीय जनता पार्टीचें काम हें कंटिन्युअस काम आसा आनी ताज्या खातीर आज आमकां इतले सिटां मेळटा नाजाल्यार इतले जेन्ना प्रेम आमकां मेळटा ते एक दिसाच्या पॉलिटिक्सान न्ही, हें सदोदीत आमी काम करत आसता ताज्या खातीर मेळटा. वास्कोन आमी पयलेंय सांगलां 16,000 लीड दितले म्हणून. आज कालूच येतकूच ती लीड आनी वाडटली अशें म्हाका पूर्ण खात्री आसा आनी ताज्या खातीर ताजी टीम आमची टीम एकत्रीत येवन एक मोठी लीड वास्को तालुक्यांतल्यान दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी हांव 100% म्हाका गॅरंटी आसा आज आमचे वास्को भितर ऑपोजिशन म्हणटा तें आज ना आनी त्या खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांनी येवचें. हांव बाकीचे कोण भायर आसा तांकांय उलो मारता की आज आमच्या प्रधानमंत्री आमच्या खातीर इतलें कितें दिल्लें आसा, देशा खातीर इतलें कितें दिल्लें आसा, आमचो मान भारतानूच न्ही जाल्यार भारता भायर पसून इतलो वाडयल्लो आसा. आज सगळ्यांनी गरज आसा की आपआपलें कॉन्ट्रिब्युशन हे देशा खातीर दिवपाचें आनी ही संदी म्हाका दिसता कोणाक एक सादारण मनशान पसून चुकोवपाक ना. जेन्ना एक 73 वर्साचो आमचो प्रधानमंत्री आमच्या खातीर दीस रात 20-20 वरां काम करता तेन्ना म्हाका दिसता आमचेंय खंय तरी कर्तव्य आसा. आमी सगळ्यांनी भायर सरून त्या दिसा मतदान करप आनी आपलें कर्तव्य हें करप. मतदान कोणाक करप हें डिफरंट, पूण मतदानाचे दिसा आपूण खंय पिकनिकेक गेलो नाल्यार आपूण आनी खंय गेलो तशें करनासतना सगळ्यांनी ह्या इलेक्ट्रल प्रोसेसान इनवॉल्व जावचो आनी आपल्या देशाक आपलें एक कितें तरी कॉन्ट्रिब्युशन दिवचें अशें हांव सगळ्यां कडेन मागतां.